Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. 2 days पहले गोवा राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि एक बेजबाबदारीचे वक्तव्य केले, एक आरोप प्रसाद गावकरांचेर केलो आणि या आरोपाचे खंडन करपा खातीर आज आम्ही तुमच्या मुखार आयले कडेन आसा. खंयच कांय नासतना आयज जेन्ना अशे तरेचे आरोप जाता सरकार माध्यमांतल्यान, जेन्ना सरकारा बरोबर बरोबर रावन आणि त्यांच्या तडीजोड, म्हणजे जेन्ना तडजोडचे आशिल्ले त्या टायमार आम्ही त्यांचे बरोबर आशिल्ले. आता ते होलसेल कितले जे हाडल्यात ते घेऊन ते सरकार मेजॉरिटी घेऊन चलवू काय हरकत ना, पण जेन्ना तडजोड आशिल्ली त्या टायमार प्रसाद गावकरा बरोबर धावताले हेय बी तांकां खबर आसा. की सांग्यावयली जो तेणी सांगला म्हाका एक, की तेणी जो म्हाजेर आरोप केला की तो जमनीच्या प्रकरणाक डिलींग करपाक भोंवतालो म्हणून. सांग्यावयली जी आय आय टी येता त्या जमनीच्या प्रकरणाक तो डिलींग करपाक भोंवतालो. म्हाका इतलेंच सांगचें, ताजेर हांव स्पश्टीकरण सगळें दितां. आयज खंयचेय गव्हर्मेंट जमनी भितर जर डिलींग केले नंतर जर कमिशन सुट्टा जाल्यार तुमी म्हाका सांगचें. खंयचेय जर गव्हर्मेंट लँड आसा तातूंत जर डिलींग जर जाता आनी जर डील करून जर 4 पैसे सुट्टा जाल्यार तुमी म्हाका सांगचें. आयज तांचे आत्मो ज्या जाग्यार आसा म्हाका दिसता तळमळटा आसतलो. ज्या उद्देशान तेणी हो विशय फुडें व्हेल्लो त्या टायमाचेर तो उद्देश आज खरे अर्थान खंय तरी वेगळे तरेन चलपाक लागले कडेन आसा. आनी दामो ताणें केलें, त्याचबरोबर रमेश तवडकरान केलें. स्क्रॅप मटेरियल आयज मडगांवक, म्हणजे फातोडाक आसा. हांव सरळ सांगता, चार्ज करता. म्हाका सांगपाक उद्देश इतलो की संजीवनीचे काल एकूय स्टेटमेंट सारको सीएमान आयकून घेतलो ना भितर. ॲक्च्युअल फॅक्ट सांगता, तरी आसतना का भायर सरकाराक आमी पडना, सरकार आमगे आयकून घेतले हो विशय म्हाका मानचो पडलो. पूण सांजेर 7 वरां भितर एक लिटिगेशन म्हाजेर येता की हांव डील करपाक वत म्हणून. कितली डील म्हाजे पळय जाल्या पळय न्ही, ती काडची, सरकारान म्हाजेर इन्क्वायरी बसोवची. सरळ चॅलेंज आसा म्हाजेर. ह्या सरकाराक पाठिंबा दिता आसतना आयज हो पाठिंबा हांव विड्रॉवल करतां. आयज हांवें लॅटर केलां आनी हो पाठिंबा आज विड्रॉवल करतां. जड जाला आसतलो म्हणून तांकां उशीर उलयलो आसतलो, कित्याक खंयच्या पद्दतीन तांकां आं कदाचीत आसत, कित्याक आय आय टी ती तेणी जो म्हाजे स्टेटमेंट केल्लो कडेन आसा तो थंय कितें करपाचो आसतलो. कित्याक तें आय आय टी गेल्या नंतर कदाचीत ते जमनींतल्यान तांकां कमोवपाक मेळपाना, कित्याक ती गव्हर्मेंट लँड. पूण ताचे सायडीन पळय कितें आसा हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. आं आनी आज हांव अशें म्हणन, कितें हांव केन्ना तें उतर तें उतर यूज करपाक बरें दिसनासलें, पूण आयज हांव म्हणन की प्रॉपर्टी सावंत पळय कितें म्हणटा आसा तें खंय तरी थंय लागता. भौशीक प्रकल्पाच्या जमनीकूय प्रायव्हेट पार्टी कडेन आमदाराचे सेटींग म्हण मुख्यमंत्र्यान केल्ल्या वादग्रस्त वक्तव्य प्रसादाक बरेंच कोत्र गेला. तिडकी सरशे ताणें सरकाराचो तेको काडला. सध्या राजकीय मळार सोशल मिडियांत सेटिंगाचो ट्रेंड.